काल सीएमान देखून आश्वासन दिला की एसटी रिझर्वेशन बेग्यानच्या बेग्यान नोटिफिकेशन येतले मोठी दिवस आहे. मुख्यमंत्र्याकडे माझे उलोवप जाल्लें आसा आनी जो दिल्लीच्यान आयिल्लो मॅसेज आसा तोय म्हाका कन्वे केल्लो आसा. मुख्यमंत्र्यान जें सांगलां तें खरें आसा की येणाऱ्या 2 ते 3 दिसां भितर आसा नोटिफिकेशन 100% येतलें आनी त्या उपरांत ज्यो प्रोसेस कंप्लीट जावपाक जाय जो लॉ डिपार्टमेंटांतल्यान डायरेक्शन जें आसा ते इलेक्शन कमिशन वतले. कमिशनाच्या ज्यो प्रोसेस आसा जे गोंयच्यान इन्फॉर्मेशन घेवन बाकीचे करतात ते 2 म्हयन्या भितर कंप्लीट जातल्यो आनी म्हाका दिसता की नोटिफिकेशन येतकच आमी जितलें उरलेलां बरें म्हाका ताजी म्हायती पण आता सीएमान देखून सांगला जाल्यार हें जातलें आता आश्वासन. हांव पयलीं सांगलें हांव पयलीं 15 दीस पयलीं म्हणलें न्ही हांवें तुवेंच म्हाजे कडेन बायक घेतली हांवें 15 दिसां म्हणलें पण फाटल्या दिसां अनेक दिसांक म्हणजे मुख्यमंत्री प्रदेशाध्यक्ष म्हणजे होम मिनिस्टरीचें ऑफिस हें सतत आमी कोऑर्डिनेट करत असले म्हणजे त्यामुळे पयर अचानक मुख्यमंत्र्याक आपयलो आनी तागे जें डिटेल इन्फॉर्मेशन तें ताणें घेतलें आसा आनी तें आमी करता अशें डायरेक्शन तांकां सांगलें. जो सेन्ससाचो विशय आसा सगळ्यात म्हणटा 2011 तो विशय आसतलो 2011 सेन्सस हय तेच घेतले ते फाल्यां कोर्टान वचत जाल्यार कोणी अटकट जावचें न्हय बाबा 15-16 वर्सां 2011 सेन्सस घेतले हाजे पयलीं अनेक गजाली जाल्ली आसा की त्या बेजाचेर जे आसा सो जस्टीस एफर्ट आहा